भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 60 verse 19 and 20. इसाया प्रवक्ता पुस्तकान 60 ओळी 19 आणि 20 मोगाचे न्हू. जावं दी तुमच्या जणेकलांचो दीस नंदन असो आशिर्वाद असो आनी विशेष बेसांव असो दीस. कित्याक हो शुक्रार दीस माग्या जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या घर मुझे काळीज तुझ्या काळजा सारखे. जणकली सांगातलो म्हणया जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या घर काळीज मुझे तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या घर काळीज मुझे तुझ्या काळजा सारखे. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या घर काळीज मुझे तुझ्या काळजा सारखे. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जणकल्यांची काळजा जेजूच्या पवित्र काळजा सारखे जावं दी. आमच्या कुटुंबाची तुझ्या गावाचे बायलेचे भुरग्यांची काळजा त्या पवित्र भाग्यवन जेजूच्या काळजा सारखे निर्मळाचे दयाळेचे मोगाचे काळीज जणकल्याचे जावं दी. परतून म्हणया साम 51 वर्स 10 कीर्तन 51 ओळी 10 सांगाता म्हणया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी ए देवा. एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी ए देवा. एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी ए देवा. एक नवो धीर आत्मो म्हजे भितर घाल. आज एक नवो धीर आत्मो तो देव आमच्या भितर घालून दी. आज म्हणटा की ह्या फुडा दिसाचो सूर्यो तुजो उसवाड सोना आनी रातचो चंद्र प्रकाश तुका उसवाड दिवन सोना. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उसवाड जातालो. आज सर्वेस्पर तुझी जिवितान एक सासनीक उसवाड जातालो. सासनीक 2 दिस 4 दिसाच न्ही हांगा बसून येता देव सर्वेस्पर देव सासनीक उसवाड तुझ्या जिवितान जातालो. परतून म्हणटा की पळया आनी तुजो देव तुजी महिमा जातालो आनी तुजो देव तुजी महिमा जातालो. ओळी 20 म्हणटा ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तम सोना वा तुजो चंद्र ना जावं सोना. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले.
सर्वेस्पर तुझ्या जिवितान एक सासणीक उसवाड जाल्ल्या वेळार तुझे रुदानाचे दीस सोंपतले. आज आमचे रुदानाचे दीस तो दीस आज देव सोंपयतलो. कुशालपुरी संतोषाचे समाधानाचे बेसमाचो दीस देव आज जण एकल्या प्राप्त करून दी म्हणून मागया. आमकां जण एकल्या संतोषांची हेचे म्हण आसा. आमकां जण एकल्या कुशालकायेची हेचे म्हण आसा. आमकां जण एकल्या हस्त्या तोंडांची हेचे म्हण आसा. आमकां जण एकल्या बरे जिवीची हेचे म्हण आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू कश्टांत मेकळे जायचे म्हूण आमकां जण एकल्याक मोन आसा. पिडेतां सुटका सोडून घे म्हूण आमकां जण एकल्याक मोन आसा. हे एकलो मात्र करूं शकता की ते जावन आसा धर्मच्या कृत्यान 4:12 म्हणटा मनशा कुळाचे एक नांव ते जावन आसा सडवणेचे जेजूचे जावन आसा. जेजूचे जावन आसा त्या नांवां सकत आसा, पदवी आसा, बळ आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ते म्हणटा की अख्ख्या संवसाराचे बादशावीचे सुटकेचे सडवणेचे नांव जावन आसा ते जेजूचे. त्या खातीर हे सगळ्या बंदकणींत हे सगळ्या वायटांत आज सुटका आनी सडवण जोडयेची जालां. जेजूचें नांव एक घडी आमी उसारया पळय घडी वाचचे आमी. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकतात कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकतात आसले दुसरे नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें ना. परतून वाचया. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकतात आसले कित्याक आमकां सडवण दिवंक शकतात आसले कित्याक सगळ्या मनशाक सडवण दिवंक शकतात आसले दुसरे नांवच अख्ख्या संवसाराक देवान मनशाक दिल्लेंच ना. एक नांव त्या नांव सुटका सडवण बाचवी बेसांवां जेजूच्या नांवान दैवी सगत वाळून येता. म्हज्या मोगाचे न्हू 4 जाणांक सांगात आनी आरीगराक जेजूच्या पांयशी घेवन आयली. म्हज्या मोगाचे न्हू तांचो भावार्थ पळोवन जेजून ताका खटयेंतल्यान उठोवन चलोवंक लायले. जेजू लागीं आयिल्लो विस्वासान आयिल्लो कित्याक जेजूच गूण करना. जेजूच आमचो आदार, जेजूच आमचें सर्वस्व. जेजूला कोण येता तो निरासपणा पाटी वचना. जेजूक तुज्या काळजांत जागो दी. ताची सकत हर एक अनुभव करचे, हर एक ताची पदवी अनुभव करचे कित्याक ताचे थावन म्हज्या मोगाचे न्हू हे दैवीक सकत मनशा कोणाच्या जिवितान वाळून येता. कित्याक 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या त्या स्त्रियेच्या कुडीन म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू तावणी सकत वाळून आयली. सकत जेजूची सकत ती अशी असते सकत की मनशाचें जिवीत परिवर्तन करता. बेपटेपणान सुटका लाभयता. राग द्वेष मोसर वर्साची पातकां ती काण उडोवन एक समाधानाचे सवकासायेचे बऱ्यापणाचे शांतीचे वर्ते जिवीत तो जेजू आज आमकां दिवंक आशेता. आयच्या भासवणेन म्हज्या मोगाचे न्हू 211 भासवणी जावन आसा. साम चॅप्टर 128 वर्स 2 पळया. साम 128 वर्स 2 आमकां उतार म्हणटा की तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. तुज्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले. सुख संतोष तूं भोगूंक पावतले. सुख संतोष आज तूं भोगूंक पावतले. आज आपुरबायची भासोनी तुज्या वावराचे फळ आज तो खावंक मेळटले. आज जांफरो आमी वावर केले आनी कोणी खावन गेला जांफरो, लुटला मोस केला अन्याय केला जांफरो. आज देव परतून म्हणटा भिया नाका. म्हज्या मोगाचे न्हू एक टेस्टमनी हर एक टेस्टमनी हांव सांगता आसतना एक तरणाटन म्हज्या मोगाचे न्हू 26 इयर्स तो बेंगलोर काम करनासलो. इल्ले पयशे जोडले तेणें आनी ते घराक दिवचे पडनासले आनी तेणें जमो केले पयशे. एक 3.5 lakhs रुपीज जमो केले आनी ताका भारी आशा आनी हांवें उदरगती पावचे आनी कितें म्हणी करीचे. कोणेंय सांगलें एक 4 लाख भरले वय जाल्यार युरोपाक तो विजा मेळटा. ते वशी येत आनी बरें काम करून सिटिजनशीप घेवन तुवें बऱ्यार व्हडलो मनीस जावयेत. ह्या भुरग्यांक आशा आसली भितरल्यान एक फावटी युरोप गेल्ले वय जाल्यार एक कॅनडा आनी खंय गेल्ले वय जाल्यार म्हजे समस्या परिहार जातले. म्हज्या घरा बेगा वयर काडयेत हांव एक समाजांत बरो व्यक्ती जातलो ही आशा भितरल्यान. म्हज्या बरो व्यक्ती बरो भुरगो मात्र ताची आशा पाडणी बरी उदरगती पावची आशा. म्हज्या मोगाचे न्हू ताणें सगळे एन्क्वायरी केले सगळे पळयले. ह्या बाबाक 4 लाख रुपया उट्टुकान दिले. म्हज्या मोगाचे न्हू
सुमार दिसा उपरांत कळले की ताका विजा मेळुना. एजंट धांवून गेलो, निराशलो, रडलो. सदां इगर्जेचो बसचें सम्या हांवें कश्टांनी इतले वर्सां जोडले पयशे तो घेवन धांवून गेलो. म्हजे वावराचे फोड आज आनी कोणी घेवन धांवलो. सम्या म्हाका वाट दाखय. म्हज्या भितर निराशपण आसा, जियोंक जायना. एक एक दीस हांव कश्टांनी जियेते आसा. सम्या म्हाका हांवें कितें अन्याय केला, हांव पियाना, खंयचे वायट संवय ना, उदरगते पावचे, मुखार वचचे, बरो फुडार जोडीचे म्हूण हांवें मागली सुखी. कित्याक सम्या म्हज्या म्हाका दिसपाशार जावन गेलो, दिसपाशार जावन गेलो, दिसपाशार जावन एक दीस म्हज्या मग ताका एक कॉल येयलो, फोन कॉल. आनी जो कोण एजंट हाजे पयशे घेवन धांवून गेला ताच्या बायलेन फोन करून म्हणाले की पळय, तुजे पयशे सो एंड सो मनी पयशे म्हज्या गांवांत तुज्या बायक धाडटा म्हूण घेतला, तुजे अकावंट नंबर दी, ते पयशे हांव फाटीं धाडटा. ह्या भुरग्याक शॉक. ह्या भुरग्याक एक सवाल घाले, जायत ओके, म्हाका एक क्वेश्चन, तुजो घोव खंय आसा? तेन्ना ही भयण म्हणाली, म्हजो घोव पिडेंत आसा, ताका कॅन्सर म्हणले पिड्या अटॅक जाला. आनी तो म्हणालो की कोणाचे पयशे म्हाका दिवंक जायना म्हूण ना, ह्या कश्टांनी जोडल्या ह्या भुरग्याचे पयशे म्हाका दिवंक जाय, पयशे म्हाका दिवंक जाय. तो सिर्फ म्हज्या घोवा खातीर माग. खंडिसान म्हजो घोव रिकवर जालो, आतां जायतो बरो जाता आसा, म्हजो घोव रिकवर जातालो. आनी म्हज्या घोवान पयले सर कितेंय म्हण करून म्हजी ट्रिटमेंट जायन चलना जाल्यार म्हणना ह्या भुरग्याचे पयशे पयले दी. बट आमी ट्रिटमेंट करूंक सुरू केला. मस्त रिकवर जाता आसा, तो बरो जाता आसा जाल्यार तुजे पयशे आमी दिता, तुजे एकच मागणें फुरो, म्हजो घोव कंप्लिटली बरें जाता. म्हाका न्हू पळया ह्या भयणीचे कालीज, पळया म्हज्या मोचे ह्यो भाव घेवन गेलो जावं फुरो. ह्यो भाव म्हणालो, रिपेंट करी लागलो, ह्या भुरग्याचे पयशे पयले दी, म्हाका तेचे पयशे नाका. पळय त्या भावाचे कालीज, मोस्करचे कालीज आसल्यार देवान ताका टर्न केलो, परिवर्तन केलो. जावं फुरो ताच्या समस्या खातीर, ताच्या कश्टा खातीर ह्या भुरग्याचे पयशे घेवन तो गेलो जाल्यार टायमार देवान ताका परिवर्तन केलें. एक ल्हानशी पीड आयली जावं फुरो, ती पिडेन तो बचाव जालो. मात्र न्ही, ताका ताणें म्हणजे त्या जिवितांत व्हडलें काम केलें की एक पश्चाताप, मात्र परिवर्तन, मात्र बदलवणी, मात्र न्ही दिल्ल्याचे देवे परतून दिवंक ताचे काळीज देवान बुलयलें. मात्र म्हळ्यार तें काळीज टर्न केलें. म्हज्या मोगाचो तरणाटो म्हणटा की ब्रदर, म्हज्या वावराचे फोड देवान म्हाका पाटी दिला, देवान म्हाका पाटी दिला. त्या खातीर आज आमी कितेंय करता देवाचेर पातयणी दवरया, देवाचेर विस्वास दवरया. जावं फुरो आमकां कोणी अन्याय करूं तो मोस करूं. आयसाया 54:70 म्हणटा की तुजे विरुद्ध खंयची सकत कोणी वापरूं दी, ती सुफळ जायना. कित्याक तूं तुज्या देवा थंय आसूंक जाय, विस्वास तुज्या देवाचेर दवरूंक जाय, भावार्थ तुज्या देवार तूं दवरूंक जाय. जर तूं भरोशान तुज्या सुम्या सांगना आसलो वयसला, कोणाकच तुका हालोवंक जायना. कोणी कितेंय करूं दी, तुजी नदर त्या सुवातेर दवर. स्तेपना पळय फातरयले ताका कांयच फरक पडूना. लास्ट म्हणालो, बापा तांकां बगसून सोड, कित्याक तूं दयाळ, तूं काकूदार, तूं विस्वासी. जेजू तुवें म्हणलें बापा तांकां बगशी म्हणून, तेच हांवें सांगता. कित्याक म्हळ्यार सम्या तूं म्हजे विस्वासी, तुज्या शिकलो, तुवें म्हाका शिकयलें. स्तेपन म्हणालो, बगसून सोड बापा, बगशी तांकां, ती नेणा. तक्षण स्तेपनाच्या मागण्या सर उक्तो जालो. आज म्हज्या मोगाचेर एक बरें जिवीत आमी जियोंक जाय. हर एक दिसा समर्पिल्लें जिवीत आमी जियोंक जाय. हर एक दिसा सम्या सांगलें एक जाल्लें जिवीत आमी जियोंक जाय. एक नितळ जिवीत आमी जियोंक जाय. आमी हर एक दिसा ह्या संवसारांत सर्ग पळयात. म्हज्या मोगाचेर परतून म्हणटा की पळया, जोशुआ चॅप्टर 24:14 म्हणटा की देखून आतां सर्वेस्पर भियोन चला आनी संपूर्ण विस्वासान ताची सेवा करा, संपूर्ण विस्वासान ताची सेवा करा. तुमच्या पुर्वजांनी न्हंयच्या पलतडी आनी इजिप्तान स्तुती केल्ल्या देवाक पयस करा आनी सर्वेस्पराची सेवा करा. आज इजिप्तान केल्ल्या देवाक आराधन करिनाका, तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करा. आज त्या मूर्तीक पयस खंयची आमच्या जिवितांत राग, द्वेष, मसूर, गर्व हांव पळयता, हांव शिकयता, हे सगळें नाका. देव आमच्या पक्षाक आसा. तोच पवित्र आत्मा आमकां शिकयतलो सासनीक जिविताक जियोंक सर्गेचे रास अनुभव करूं. हांगा गायनांत देवा अर्घा दिवया. हांगाशी 2 टेस्टमनी आमी जाणिकले आयकुया. जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय, वर्णू
अशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय दिताय मना जिविताची पोषण रतामासाचे जाताय खाण सर्गीचे दिवण कृपे जरीचे दिताय मना जिविताचे पोषण रतामासाचे जाताय खाण सर्गीचे दिवण कृपे जरीचे जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वीण हांव निराधार सोम्या लागोया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वीण हांव निराधार सोम्या लागोया दार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय प्रेज द लॉर्ड. हांव देवाक आर्गां दिता आनी महिमा दिता कित्याक आनी हांव चूक मागता जेजू कडेन बक्षोने कितें चुकलें जाल्यार बक्षूं आनी गवाय दिवंक चड लेट जाली म्हणून म्हजो नातू तिनाचो तेर्स करता आसतना तेजें नांव जावन आसा दियोन पिंटो तो तिनाचो तेर्स करता आसतना अकस्मात कितें जाता म्हणून लागलो आनी मान बी सगली दुखता म्हणून अजून दिल्ली ताका हॉस्पिटलान वयले आनी दोतोर सांगूंक लागलो तेजें प्रेशर 200 जाला म्हणून तेन्नाच हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तेणें आमकां व्हड देवाचें उतर दिलें तें आमी हॉस्पिटलान म्हणत रावली आनी तो सगळो प्रेशर बेगिनाच देंवले आनी बरो जावन घरा येयलो ताका लागून हांव देवाक आर्गां दिता आनी महिमा दिता वाकाणटा तशेंच दुसरी गवाही दिता हांव इज्रायलाक आसतना काम करता आसतना पडलेलें तें पडोन म्हजो दांत बीन सगळें मयान जाल्ले दूख जाल्ली पूण हांव त्या थिंगासान पेटिशन दिल्लें ब्रदर प्रकाशान तें उतर हांव म्हणत आसलें 8 वर्सां देखून तशीच काम केलें इज्रायलाक आनी देवान म्हाका राखलें सांबाळ्ळें तशें हांव बरे भाशेन घरा पावलें म्हणून जेजूक काळजाच्या खळांसान आर्गां दिता आनी महिमा दिता आनी तशीच आमच्या घरान सगलीं बरीं नासलेलीं तेंचेय पासत मागलेलें तांकांय देवान बरें केलें म्हणून जेजूक आर्गां आनी महिमा तुका ओबळोक तुका तशेंच ब्रदर प्रकाशान तेजे टिमीक देवान बरें बेसांग घालूं आनी तांकां भलायकी दिवं म्हणून मागता जेजू आर्गां तुका महिमा तुका वकाणी तुका क्रिस्ता तुका जय जय तुका वंदन तुका जेजू थँक्यू जीजस प्रेज जीजस लव यू जीजस. देवाक जावं महिमा आनी मान. हांव मोगर नाटकान उलयतां. परतच्या भितरनाकट्टेच्या रेतिरेच्या वेळार म्हजें चेडूं बरें नातिल्लें. 2-3 दिसां पयलीं ताका मस्त ताप आशिल्लो. गूण जावंकूच आयकनाशिल्लो. फोन करतना ताणें म्हळें म्हाका गुळयो काडून घेतना मात्र ताप सुट्टा. ताच्या उपरांत परतून तो सोत येता. कितें करचें म्हणून म्हाका कळना म्हणून कॉल केल्लो.
त्या वेळार हांव हरी एका 3 दिसांच्या रेतिरेरी ताचे खातीर मागताली, जेजू तुका साद्द म्हणलें कितें दिसना, तुवें कुशी येयली तर जाल्यार म्हजें भुरगें बरें जातलें म्हूण. हरी एका मागण्याच्या वेळार हांवें जेजूक उलो मारलो, तुका साद्द म्हणलें कितें दिसना जेजू, एकच तूं म्हज्या भुरग्याक बरें कर म्हूण. तिसऱ्या दिसाच्या रेतिरेच्या वेळार सकाळीं ब्रदर प्रकाशान हांगा येनातल्यां खातीर मागा आनी वो आशिर्वाद तुमी तांकां धाडा म्हूण सांगतस हांवें दृढपातयेनी दवरली देवाचेर. ह्याच वेळार म्हजो जेजू म्हज्या भुरग्याक आपोडटलो आनी तें बरें जातलें म्हूण चिंतलें आनी भावार्थान मागलें. म्हाका भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हणून तितलें समजनातलें. ब्रदर प्रकाश म्हणटालो तुमी भावार्थान मागा म्हूण. ह्या मागण्या वण्टी म्हाका भावार्थ म्हळ्यार कितें म्हूण कळ्ळें. त्याच वेळार हांवें मागल्या वेळार ताचो ताप थंय सुटला. सांजेर रेतिरेच्या वेळार रेतीर जावन घरा येतस ताणें कॉल करतना सांगलें म्हजो ताप सुटला, हांव बरी आसा म्हूण. जेजू तुका अर्घ आनी होगलाप पाठयता. ब्रदर प्रकाश तुमच्या मागण्याक आणखी जैत मेळोन दी म्हूण मागता. तुमी कडचो वावर संवसाराच्या पंतान पंत वो पावोन दी म्हूण मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 भासून जणेकले उसारया आणि 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळापूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळापूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसान जाल्यो आणि रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आणि तो जीवच मनशाक उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटागी उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आनी ताका आटापोवंक काळोखा निमती जालें ना. I'm Sarita Fernandez and I live in UK. I'm a breast cancer patient. I was diagnosed with breast cancer in 2020 followed by my treatment, and I was jobless for 3 years and was really struggling for the job. Nobody was giving me the job, thinking I'm unfit for the job because I was sick. And I put my petition for Brother Prakash and he gave me a word of God, and I kept on repeating the word of God. I got a call from a lady saying there is a job for me only for 4 weeks, and I was so happy. I went and joined there. They liked me and my job, and it was an easy job. So one day took me in and they said they're going to give me a company contract. But now for nearly 6 months I'm working there and I'm very happy. And I thank God for everything, for all the gifts and for healing me from the breast cancer and with a good job. I thank you, Jesus. I praise you, Jesus. And I pray to God He may give good health to Brother Prakash and the team. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Amen. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर. एक सास तेमकां येता रोजलीन डिसोजा सांगून तेजें नांव. तेच्या आतांची मोदी भांगाराची मोदी शिंपून पडले, कितले सोदल्यार मेळूंकूच ना. तशें तुमच्या ब्रदर प्रकाशाची मागणी ती हर एक दीस पळोवन आली आनी तशेंच मागून आसतना कालच्या दिसा ताका एका पार्सान तिका मोदी पाटी मेळ्ळी. त्या देखून देवाक तिका जाता अर्घां दिता. इकडे आमचे दोळे आमचे हात चुकता दवरया. बापा, आयच्या दिसा आमी तुका अर्घ दिता आसतना आमच्या मदीं कितली भावणी कश्टान आसात बापा, दुकां गळोन आसात बापा, अस्कात जावन आसात. आज सकाळचे कितले आमचे माग म्हणला बापा, हे जाणकलांच्या गरजे खातीर अस्कत काय ती उण्या पडत आज मागता आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसात, मरणाच्या लास्ट स्टेजीर आसा. आज कोणाक किमो घेवंक आसा, कॅन्सर म्हण डिक्लेअर केला, ताचो रिपोर्ट सामा येवना बापा.
आज हे कॅन्सराद्वारे कित्येक कुटुंबां रडोन आसा, कित्येक कुटुंबां देदस्पाचा कावचेने सांपडला बापा. आज तुझे दैवी सक्त्यान भर बा, ही पिढा नापयस कर, सर्गीच्या ग्रेस्क्यान भर बापा. बापा तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावान आज सुटका आणि सडवण प्राप्त कर बापा. आज मागता विशेषतेन आज कितले आमच्या तरणाट्यांक कामना, आमच्या भाव भयणी कामना विजाच्या समस्या आसा, आज तांचे खातीर मागता बापा. झगडे आज इस्रायल आनी फलस्तीन बापा, आमची बाबडी कितले काम करता, जायते पयशे भरून गेला, तांकां सुवातेर काम ना जावं फुरो, तांकां समर्पिता बापा. बरी कामां तांकां फावो खातीर झगडे शांत जावं दी, उसांबळे नापयस जावं दी. युक्रेन, रशिया, मणिपूर आमचे मदीं थंड मनोभेद, झगडे, इराराय, विंगडपण हे सगळे झूज पयस कर. शांती समाधानाचे राष्ट्र आमकां प्राप्त कर बापा. बापा आज काकूत कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज फातिमा मायची फिरगस परंपळी उडपी DSCCंत सकाळी 9 ते 4:30 वरां पर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण मेसेज बलिदान पवित्र सक्रमाची विशेष हांव फादर विन्संट क्रास्टा, फादर सिरिल लोबो आनी दुसरे ब्रदर सनिदास आसतले. ह्या व्हडा संख्या दिनाच्या आराधना भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर विशेष आराधना. तरणाट्यानो ह्या व्हडा संख्यान आराधन करया. आमच्या सौम्या तुमचो फुडार, तुमचें जिवीत नंदन जावं दी. तुम्ही हातागली कामां पोंता पावूं दी. प्रत्येक त्या पिडेस्तांक गरजे वता विशेष मागणे सांगा एकामेकाक. ह्या व्हडा संख्यान मुखले अनाउन्समेंटींग आमची टीम करतले. नोव्हेंबरच्या 12 तारखेर 17 तारखेपर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिगनूर पडटा त्या सुवातेर एक विशेष कोंगणी रितीर आसतली. त्या सुवातेर अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान, आराधन, कुमसार आसतले. दये करून सुखान आसतना जण एकली ह्या रितीरेक हजर जाया आनी सोम्याची वर्ती सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो 18 नोव्हेंबर ते 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप ब्लँचर्डस्टाउन ह्या सुवातेर 2 ते 5:30 वरां आसतली. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो नोव्हेंबरच्या तिसऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21, नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21 आयतार, सोमार आनी मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारखेर आयतारा 2 ते 3 ते 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरच्या 20 तारखेर सोमारा सांजेर 6 ते 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलिम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारखेर सांजेर 6 ते 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलिक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आनी आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादारा कोणी आसल्यार तांकां सांगा. UK आनी आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया. आमेन. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. मोगार नडटान उलयतां. म्हज्या पांयाच्यो गंठी मस्त दूख आशिल्ल्यो, त्यो आतां सुमार दीस पयल्यान जावन गूण जाल्यात आनी म्हज्या घोवाक गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आहले. ते ECG काडून गेल्लो, तशें मागोवन आहली बऱ्या तरान नॉर्मल रिपोर्ट काडून घरा येवंक, तोय बऱ्या तरान घरा येवन पावलो. आनी म्हज्या भुरग्यांक बरी भलायकेन थंय राखलां आनी सांबाळलां. त्या सर उपकारा खातीर हांव धन्य देवा अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमें जेजू, अर्गां तुका सुमें जे. आनी ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक सगळ्यांक म्हजे खातीर मागिल्ल्या देव बरें करूं म्हणटा. Good evening, Brother Prakash. I would like to give my testimony. My name is Lourdes. I am from UK. I would like to testify to myself. God had made this a miracle in my life. Last month, I went to the chiropractic. They done the X-ray of my chest and my back. So they find a big sign in my breast. And after that, and I worried about, I went to my GP and they are recommend to the specialist. After the month, I went to do today all my tests. They done the mammography, they done the ultrasound,
They didn't find any kind of disease or cancer, anything. Only the kind of cyst is there. So doctor said nothing to worried about. I ask always to Brother Prakash to pray for me. Pray for me. I was used to request after this is worried about me myself. And now I am really want to thank you, Lord, and the thank you to Brother Prakash teams that all that they kept intention in their prayer, and thank you everyone, include Brother Prakash. God bless you all. हांव गोवाचो उलयतां रोजी. मुगे टेस्टमनी पयली मुगे गोवा स्टोक मारलो. मुगे ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलोले ते आमी रिपीट कोत्तालीं. आतां मुगे खूब बरें जाला. दुसरें टेस्टमनी मुगे ओड्यान दुखतालें तिना तेसा हांवें जेजूको मागलोलें मुगे ओड्यान दुखोत तें बरें कोर जेजू म्हूण. जेजून म्हाका हात लायलें आनी बरें केलें. तिसरी टेस्टमनी म्हाका आचूं कोणा आहलोलें वर्ड ऑफ गॉड. आतां हांव आचूं जाणा. जेजूको मागलोलें जेजू म्हाका आचूं शिकोय म्हूण. जेजून म्हाका आचूं शिकयलें आनी हांव आतां आचूं जाणा. आनी ब्रदर प्रकाशा देव बरें कोरूं म्हणटा. आनी तशें को तेगे टिमी अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखाणी तुका जेजू. हालेलुया जेजू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक अशें येता. हांवें मस्त टेस्टमनीचे पयले दिल्यात. म्हाका जेजून हर एक म्हजे मागेले उपकार म्हाका दिल्ले आसात. हांव म्हजे पांय दूख बरें जाल्यार हांव टेस्टमनी दिता म्हूण सांगिल्लें. म्हजे मस्त पांय दुखताले. म्हाका चलोवंक जायनासलें, उबें रावंक जायनासलें. मस्त म्हळ्यार मस्त दुखताले. आनी डॉक्टरा गेल्यार डॉक्टराच्या वखदांनी म्हाका इतलें बरें जावन हांव सद्दां जेजू कडेन मागोंत आसलें. सरस्परा म्हाका बरें कर, हांव बरी जातलें. म्हज्या तरान कर, म्हाका तरान मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. अशें मस्त वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली. आनी आतां म्हजे पांय मस्त बरें जाल्ले आसात. म्हाका मिसाकांनी वचूंक जाता. 2-3 दीस हांव मिसाकी वचूंक म्हाका जायनासलें. आतां म्हाका मिसाकांनी वचूंक जाता. सगळें म्हज्या मरियमान आनी म्हज्या जेजून म्हाका बरें केल्ल्या खातीर हांव काळजांत आनी अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक हांव बरें मागतां. जेजू तांकां हमेशा राखून उरय आनी बरी भलायकी दिवं दी. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, थँक यू मामा मेरी, प्रेज यू मामा मेरी. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.